कुकळची भाषा, थंयसरले लोक त्यांच्याबद्दल खूप बरे खूप बरे खूप बरे खूप बरे. आता हांव तुका सांगता, मुरीड म्हणटा मुगे वाडा आहा आनी थिंगा जर कोणी इलेक्शनाक बसलो अशें, आतां हांव वयची ना तें सोड, आनी जर तर हांव तो कॅन्डिडेटाक घेवन थिंगा जर गेलो जायत 800 वतां पडले जाल्यार 600 वतां सांगले त्या मनशा आज लोक गेले त्या लोक एक पडलाय. आतां हेजे मुखार सांगून जावचें ना, इतलें हांवें लोकां कडेन रिलेशन दवरलां. तुमच्या तियात्रा बद्दल तियात्र आमी कितें जालां, हांव 54 वचून तियात्र नाचो आनी ती व्हडली न्हू, हाय फाय न्हू तें, पूण हाय फाय म्हणजे जास्तीचो जाल्यार तेंगेले बेश्टी क्लावन म्हणलाय. कोण एक फावटी दारा बोटीचेर आमगे वाड्या वयले 5 जाण बुडोवन मेल्ले, तेंचो एक क्लावन घडलो, ते खूब कडेन हांवें म्हणलो. मागीर आमगे बारीक बारीक तियात्र जायत जाणा ह्या थोडे उरला, एक एवांजेलिस्ट आनी एक रांदोल म्हणटा. एवांजेल म्हणजे 3 वर्सां जालां. तुम्ही भितर तियात्र करतना कशें अशें म्हणजे हांव क्लावन म्हणटी आनी पार्टी घेवपी. हय, क्लावन म्हणटी तुमगे कोणी एड्ड्या बिड्ड्या कोणी आहला येता, दात कुंकळे 2 फावटी 3 फावटी कुंकळे नाचो, साऊथ सायबिणी फेस्ता आनी कितें फेस्ता आनी मेया फेस्ता. मागीर आसोल ना वचप, थिंगा नाचो, तेंगे कितें फेस्ता आय तेन्ना. आनी आमगे ते बारीक लोकल ते आनी वेळी ते एक इस्कूल आहले, ते इस्कुला एक तोरकात म्हण एक टिचर आहलो, ते तियात्रा इस्कुला फंडाक तो तियात्र दी. आनी त्या तियात्राक आमी 2 हे हाडी, व्हडली एक्टर, एक याम बोयर आनी जासीज वास थिंगा. आनी थिंगा आमी आनी हांव मुगे वॉयस आतां ते टॉन्सल घालतरी गेला, नाल्यार मुगे हे म्हाका मायक बी कांय नाका आहलो. म्हणटरी थिंगा हांव क्लावन दिलां, 2-3 क्लावन म्हणप आनी पार्टी अशें खूब आमी हें केलां तशें. आनीक जायते तरेन पॉलिटिकली मातशें हें केलां तेन्ना पुर्तुगेज न्हय हिंगा आमी बारीक बारीक दुसरी भाशेनूय आमी एक सावंड करी, कळ्ळें. पूण तें कितें जालां, आमचेर यंग आसा म्हणून मातशें बारीक बारीक सोडी, कळ्ळें ना. आनीक हांव हेकाय करी, नाटकांत आमगे दिनू आजुनी आहा, शंभू म्हणटो गेलो, आनी अशें आमगे ग्रूप आहलो कोंकणीचो कुलवडीचो. दिनू म्हणटा आजुनी आहा, दिनू देसाय. आनी ते म्हाका आमकां स्पेशल व्हरप, आनी ती आमची अशुध्द भास. मराठी म्हणटी कोंकणकारां आजुनूय आतां खूब हें जालाय, पूण त्या टायमार आमगे ती भास म्हणटी मराठी आनी कोंकणी मिक्स जाय, कळ्ळें. पूण आमी नाटकां करपाक एका जात्रे भितरे ती मजा आसतली, भाशाच ती मजा आसतली, तीच जाताली. हय, आनी ती कितें जाल्यार तेन्ना आमकां उरयो पडो वयल्यान इतलें कोणी फातर बी जात्रे भितरे आमी हें करतना 2-3 नाटकां करी आमी, शिगम्या म्हण करी, हें करी. आनी तितून दिनू म्हणटो बरो पार्ट घे, म्हणजे तो मेन आहलो. शंभू म्हण एकलो आहलो, अशें करून खूब जाण अशें. आनी ते हांव मुड्डार म्हळ्यार तेंगे सांगितलो पयस, ते म्हाका स्पेशल व्हरोय. आनी आमी मागीर कुलवाडी म्हणजे ते हें करप, प्रॅक्टीस करप, हें करप अशें. हय, म्हाका आनीक असो एक प्रश्न विचारूंक दिसता बिजनेस रिगार्डींग. हय, जेन्ना आमी बिजनेसान वयता खबर आहा, किंवा आतां एक बारीकशें जर आमचे कडेन लोन सुद्दां जाल्यार आमकां एक न्हीद पडना. तुमच्या कडेन इतले करोडांनी लोन आसता, कूल कसो आसा. ना पळय, मायंड कूल दवरपाक स्वता कडेन आसा, हिम्मत आसूंक जाय. हांव पळय आहा आतां, तूं सांगलें हांवें आतां 85 आहात वयतलो. हांव जेन्ना भायर सरलो, मुगेले तोंडा पयलीं आसो जायो, दुसऱ्याक हांव हांसयतलो, दुसऱ्या पयलीं कमेंट करतलो, हालो म्हणटलो, गूड मॉर्निंग म्हणटलो, गूड नायट म्हणटलो. हें म्हजें हें मशीन मुगे चालू आहा. ती न्हिद्द पुसून, कळ्ळें. ते आसतरी आनी जेन्ना चलो वयताय आनी कितें वयताय हें जाताय, तेन्ना तुका चिंतून ही टायम मेळटा, तूं त्या हितूंक घुस्पता आनीक हेंच तुजें चिंतप झिरो जाता. आनी हें म्हजें एक्सपिरियन्स. हांव तुका चिंतना ना अशें ना, प्रत्येकाक चिंतना आहाय, आमकां लोन आहा, कोण आहा, सगळें आहा, खरें दिसता. तूं रडत रावलो जाल्यार तुगे चिंतना आनी जायत रावतली. तेन्ना हांव तुका हें म्हणजे हेजेर हें गेयलो मुगेलो किशोरान गेल्लो, किशोरान प्रुडन्सान गेल्लो. तो म्हाका कितें म्हणटा ते दीस, हो मनीस म्हणटो सदांच चलोन भोंवता, हो मनीस म्हणटो सदांच हांसता, हो हांसत रावता, सगळे हांसोन जाप दिता. तेन्ना म्हजी व्हडपण.
तुमचे आणि म्हणणे तेच म्हणा पॉझिटिव्ह रावप फुड्या कोण लोक आसा तांका हाय हॅलो करून हालचाल विचारप सामके केन्नाय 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 तूं मेळ्ळो तूं हांव कितें जाता हो येयलो म्हजे बले आनी तूं म्हजी फ्रेंड हय. तुजी हांव ताका वळख करून दितलो पयली सुवातेर वळख करून दितलो हॅलो कोण हांव असो तूं तसो तें मुगे ना हांव कोण येयलो मुगेलो फ्रेंड तो व्हडलो जावं तो बारीक जावं आनी हांव मुगे फ्रेंडा बले एक घेवन गेलो पयली वळख तेजी करून हांव पयलीं दिता आनी तेणें तो ताका म्हजी वळख करून दिता अशें शेव तर पण तुम्ही इतले सिंपल कशे म्हणून ते म्हणजे दिसता ऍक्च्युली फोन सगळे तुमकां दिसना आपूण सामको असो बरो नेटान भोंवचो कसो बी थंय पळय कितें आसा जाण तूं नेटान भोंवलो आनी सादू भोंवलो आमी निमाण मनीसच न्हू सारकें मुगे एक फ्रेंड आहलो जाणा रक्षातान फेर्नांदीस एमएलए जाल्लो 2 फावटी 9 गुळी लागली ताका की चांद्रा फ्रीडम फायटर तो आनी निमाण तो साल्वार जालो अशें एक दीस प्रश्न येयलो हितून एसेंब्लीक आनी एसेंब्ली प्रश्न तरी तो सदां आमगे डाणाडण रक्षातान फेर्नांदीस म्हणटा रक्षातान फेर्नांदीस हाडियो कोणा कडेन विचारला कडेन रिकॉर्ड आहा कितली वाट तो बांदोडकारा टायमार सस्पेंड जाला कितेंय जाल्यार बाम करून थिंगा आवाज काडप तेजो आतां भशेन न्हू आतां म्याव म्याव सगलें आतां कांय ना ते पॉलिटिशियन पॉलिटीक आनी हें ना खूब डिफरन्स तेन्ना एक दीस कितें जालें असली पावसा दिसाक जोशी म्हणून एमएलए आहलो हिंगाचो केपें हिंगाचो वास्कोचो म्हणटरी हेणें बोवाळ केली रक्षातान हें उदक म्हणपालो नळां तांबडी येता आनी हें येता आनी तें येता बांदोडकारान तेगे पेटलें इतल्या मद्यां हो उठलो कोण जोशी अरे पावसात तांबडी उदक ना कसले येतले म्हणपालो किती काय म्हणपाल त्या रेब्यात इतू फोंडारांतलें उदक काय म्हणपालो थिंग फिल्टर आहा हें आहा तें तो बूम बसलो कोण जोशी म्हणलें नाका जालें तेका अरे तूं आतां पावसा उदक तांबडे येना कसले आनी येतले काय म्हणटा सामको चेप जायनाका आनी हांव तेन्ना एसेंब्लीक तेजे बरोबर डेली येवपी 4 आण्यांनी 8 आण्यांनी आमी थिमापागेर जेवपी हांव तेगे फूल सपोर्टर तेन्ना 2 1.5 म्हयने हांव तेजे बरोबर आसतालो कित्याक आमगे तो फ्रीडम फायटर म्हूण मुगे भावा फ्रेंड म्हणून अशें म्हणटरी हो भायर सरलो आनी तो बुशेट घाली रक्षातान फोटो हांव दाखयता तुका आसा म्हजे कडेन हिंगा ना हिंगा आसतलो म्हणटरी आनी जोती बुशेट जोती आनी हाड मुगे भावाक हाड आनी तेका हाड मुगे भावा हेजेर BMW सदां भोंवपी मुगे भावान तेका खूब हें केला फामाद केला हें जाल्यार चड भाव आमगे बेगीन पयलीं गेलो जाल्यार जोशी तेका मेळ्ळो अरे रक्षातान कितें रे तुवें म्हाका अशें करप इतलें तुवें हांवें हें म्हणलो तेका जोशी बाब म्हणलें तेणें मनशां हिंगसान वळखोंक जाय म्हूण हिंगसान आनी हिंगसान न्हू हें रक्षातान सांगला कडेन आहा म्हणजे ते भायर एसेंब्ली भायर कळ्ळें कित्याक हांव तेजे बराबर आसता न्हू रक्षातान बरो आसतालो तें कितें मातशें हें जालें आपणान म्हणलें तें चुकलें म्हणून तेका कळ्ळें जोशीक अरे पावसा जाल्यार तांबडी उदक वता तेका फिल्टर आहा हें आहा तें आहा न्हू तेन्ना हो हेणें गायली गरज न्हू तो चूप पडलो बरो आहा पूण भायर येता कितें रे रक्षातान तुवें म्हजेर इतली हें करप अरे बाबा मनशां हिंगसान वळखोवपा जाय हिंगसान न्हू तशें मनशां तशें वळखोवप म्हाका तुका सूट घायलें आतां हांव काजरा गेला सूट घालता आनी ही गेला बंडी घालता खूब आहा मुगे आहा हांव मुगे ही घालता टायमार हांव घालता भलते कडेन घालपाक म्हाका कितें गरज आहा आनी म्हाका हांव घायला हांव हें म्हणपाक म्हाका गरज ना ते कॉलर वयर काडपाक गरजूच ना कित्याक लोक म्हाका सगळो वळखता कळना सगळो वळखता धाकली ते व्हडली मी म्हणटात आतां ते जावं आतां मंत्री बिंत्री जाले ते आमी जायते वाट सांगताय तूं फोन कर रावन यो हांव म्हणटाय जेन्ना फोन केलो जाल्यार फोन ना ते लास्ट सांगता तुमकां हांव कितें हें सांगपाचें आतां 4 8 तारखेर सांगतलें म्हाका तूं फोन कर हांव केन्नाय हांव अपॉयंटमेंट तुका आनी जायो पूण फोन केला फोन येना आमी ही सगळी राजी फुडलीं पळयली आनी सगळी चोन हांवें पळयली आनी तुमकां सांगलां हांवें ते मंत्री आहले ते आहले ते जेन्ना रिटायर जाले ते कितें कामाक गेला कडेन तेगे जायन जाले तेच म्हजे बोले येयी म्हणलें आनी येताय आनी अजून येताय बिझनसान स्पेशली वचपाक जाय किंवा खंय तरी बरें स्टँडर्ड दवरपाक जाय आमकां आपलो नांव वयर करपाक जाय जाल्यार भाशा ही इम्पॉर्टंट आसता इंग्लीश भाशा शिकप खूब गरजेची आसता म्हाका खंयच दिसना की तुमी लँग्वेजीक प्रिफरन्स दिला आसतलो म्हणून एक्चुअली सर एक्चुअली अशें कित्या खातीर म्हळ्यार लँग्वेज एक्चुअली गरज आहा शिकपाची म्हळ्यार स्पेशली इंग्लीश शिकोवूच जाय किंवा जावपाक जाय अशें कितें आसता
तुमच्या एक्सपिरियन्सा प्रमाणे ना ते आता तुझ्या आवयचे आणि बापायचे कच्चे ना ते त्यांचे किती विशय आहे ते पूण म्हाका त्यांच्या आवयक बापायक लागून म्हाका सांगून दिसता की भुरग्याक किती आवड आहा ती करून दिवची म्हणजे मस्ती करपा न्हू शिकपा बाबतीन हे बाबतीन तूं आज 12th पास जालो 12th पास जाले आवय म्हणटा तुका तूं दोतोर जावंक जायो बापूय म्हणटा तूं इंजिनियर जावंक जायो त्या आवयन बापायन थिंग प्रेशर हाडूंक जायना ते तुजें कितें हें आसा ते तुवें करूंक जाय आतां हांव वयता आनी एक सांगता म्हजी चली डॉक्टर जाला नाथ आतां तेणें ITI एग्जाम दिल्ली त्यात पास जाला ते आज रिजल्ट येयला IIT आज रिजल्ट येयला सांगता तेजे मनांत उरलें ते डॉक्टर जावन गव्हर्नरा बोले आहा पूण ते आतां IIT पास जाला बेळगांव वचोन आनी चड करून ताका कलकत्ता वचो पडटा अशें ते आतां तेजें ते करतले ना करतले दुसरें पूण थिंगा तेगे बापूय आवय आनी आजो तेका फोर्स करपा नाय ती तेंची उशी हे कामां कळ्ळें आवयन बापायन शिकपा बाबतींत तांकां फोर्स करूंक जायना तेंची इच्छा कित्याक एक तूं एक मेकॅनीक जावंक सोदता तूं मेकॅनीक जाल्यार मेकॅनिका घालतो आनी कितें करूंक सोदता तूं कर तें कर तूं प्लंबर जावपा सोदता जा प्लंबर आज प्लंबर सारकें मेळना हिंगा प्लंबर काडला लज शेत रोयल्यार लज हांव न्यूझिलंडा गेलां 3 फावट थिंगा प्लंबर आनी व्हडले मिनिस्टर बराबर अशें करून पार्टी बसताय प्लंबर आनी मिनिस्टर आनीक ते मिनिस्टर ते सर म्हणनाय कोण पळय आतां हो आतां प्रायम मिनिस्टर न्हू मिस्टर कौशल म्हणटाय ते न्यूझिलंडाक मिस्टर कौशल सर म्हणटे उतर ना थिंगा सर म्हणटे आमकां हिंगा आमकां युगो जाला सर म्हणपाक युगो कळ्ळें सर म्हणटे उतरना एक प्लंबर हांवें पळयलें न्हू तेंचे बराबर मुगे जावया बराबर बसलाय जावय म्हजो व्हडलो ऑफिसर तेजे बराबर प्लंबर आसताय तेजे बराबर मिनिस्टर आसताय तेजे बराबर ते खासदार आसताय डिफरन्स ना हिंगा डिफरन्स आनी हिंगा डिफरन्स कशें जाता थंय हे राखीव जागे बी पळय आहाय ते थंय एखाद्या थोड्या राग येतलो असो जायना थिंगा डिफरन्स दाखयताय अरे हो हे जातीचो तेका हें दिला राखी तो आमी फ्रिडम फायटरांक लागून न्हू म्हाका जायत वाट दिसता 1% 2% कित्या दवरल काय म्हण ते कितें मेरीट प्रमाण सगळी जावपा जाय सगळी तरेन आतां आमची फ्रिडम फायटरांक धर तूं एक डॉक्टर की जावपा आहा आनी ते फ्रिडम फायटरां म्हण एक गांवांत 2 लुगार आहाय आनी तो 45 पडला आनी ताका डॉक्टर म्हण मेळटा शिकतो कितें माती ते अशें डॉक्टर इंजिनियर हें जात थिंगा तर हें कॉम्प्रोमायज जावपाकच जायना राखीव जाप म्हण तें उरोंक जायना ते सामकें ते तरेन जाय आतां आमची तरी स्मार्ट सिटी आतां कितें तेंप करताय ते इंजिनियर आहाय व्हडले कितें आतां कसले शिकला ते हांव जाणा आतां ही वाट बंद जाला दुसरी ती उदकी जाल्यार ही आज तशी फोडून आज तशी बंद हें हिंगा चल्लां म्हणजे सिस्टम ना आनी सुपरवायझींग ना कळ्ळां ही स्मार्ट सिटी ते म्हणून जाल्ले आमी सिटी सुदारताय हांव म्हणपा जाल्ले ही स्मार्ट सिटी म्हण ते तुमी आनी हेच व्हडलें नांव दवरताय कितें परिस्थिती तुमच्यांनी गाडी घेवन येवं आतां ना सुदार हें करूंकच जाय ना अशें न्हू पूण कितें करूं जाय हो एक रोड असो ते 3 म्हयने लायाय तुमी एकूच रोड बंद दवराय मागीर दुसऱ्या हात घालाय हो जातरीत तो अशें तें ना हिंगाय फोडप थिंगाय फोडप कितें चल्लां तुमी पळयलां फोटो काडून वर वयता ना आनी घाल म्हणल्यार खंयचे मिडियम ऑफ लँग्वेज खंयचे आसा त्या भुरग्यान आपल्याक कितें सोबी पडटा आपल्याक कितें करून दिसता ते घेवन ती लँग्वेज एडॉप्ट करून आपल्या लायफान अचीव करचें करूंक जाय जाल्यार तेका फळ मेळटलें कळ्ळें ना जाल्यार बिश्टो आम्या झाड येयला पणसा फळ येवची ना कळ्ळें तशें कळ्ळें आमी एक कॅज्युअल डिस्कशन केला हय थोडे जाण डिबेट करतात हय म्हणल्यार एकामेकाक क्रॉस प्रश्न विचारप अशें असतात तेंचे आमी खंय पर्यंत प्रश्न आयकप कारण थोडे जाण अशे आसता ते एक्शनूच घेयना म्हणजे आनी प्रश्न कसलो फायदा इतले एक्शन हे 2 प्रश्न चालले आनी तेजेर एक्शन ना मागीर आनी तेजो फायदोच ना खूब हांव अशें करून डिबेट बी पळयता तो डिबेट घेता तो एक फावटी ना ते तूं ना तूं बंद कर तूं हें कर ना तेजे आयकोंक जाय कोण हो आसा तेणें तेगे पुराय आयकोंक जाय तुवें मदीं उलोवंक जायना तूं आतां म्हाका विचारता न्हू आनी हांव तूं कितें सांगता तुवें मदें नो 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 म्हणून जायना सगळी पुराय म्हजी आयकय आनी तेन्ना तुवें म्हाका रिप्लाय दिवंक जायो हिंगा ते डिबेटी तशें दिसता तो कोण पळय तो प्रश्न विचारता तो मदेंच तो कोण आनी हें करता शी
हा म्हणले हे म्हणले हे किती काय म्हणून हांव जाल्यार थापट मान वयतालो वच म्हणून ना तूं म्हज्या डिचाल न्हू तूं इचाल ते हांव कितें सांगता पसून तूं आयकाय आनी मागीर तूं उलय हिंगा तें ना तूं मदेंच डिस्टर्ब करता दिसतात तेका तो कितें सांगोचो ते अर्द विसरताय मागीर. सर तुम्ही केन्ना पणजेन आयले खंयच्या सालान? 1976. 1976 म्हणजे तुमकां सारकी पणजी सिटी कितें आशिल्ली आनी आतां तो डेव्हलपमेंट खूब जाला. त्या टायमाचेर पणजी कशी आसली ती आयकपाक आवडटले. त्या टायमार जाण तूं आयज म्हणजे ते रीज पळय आहा त्या सायडीन बरी चली लागून बरी चली लागून त्या वाटेन वचप लजाई इतली घाण आसली म्हणजे काळोख आनी हे ती लायट नासली आनी नाना तरेची थिंग भानगड चलप थिंग एक सफारी दुकान आहलें आनी कितें आहलें अशें. जेन्ना हांवें येयलो न्हू हांवें मुगेलें ताई पयलीं गेल्ली चुकोन हांवें 9 जुन्यांक ओपन केलें म्हाका खबर लागून ना 9 जून म्हणलो कितें तो पूण थोड्या तेंपान म्हाका कळ्ळें 9 जून म्हगे लग्ना दीस म्हाका खबर नासली तेन्ना आमी बर्थडे सेलिब्रेट करनाय काय नाय कितें पेज आनी हें तेच जेवपा जाणा आहले आमी म्हणटरीच एक बल्ब घातलो हांवें एक बल्ब आनी काळोख बीण आनी तेन्ना फकत सायकल्यो थोड्योश्यो मोटरसायकल्यो थोड्योश्यो आनी गाडी म्हणटे गाडी येयला कितें रे ती कोणाली रे ती इतली कमी आहल्या कळना चडशे चलत वयताले चड चलत वयताले आनी सायकल आनी स्कूटर बी मेळत नासल्यो चेतक म्हणून पिर्या म्हूण आवय तेंका व्हडली बुकींग चलप आनी तुवें समज तर पिर्या 5,000 येयली आनी तेजे पयशे आय तो 25,000 घेवन तुगे घेवन गेला त्या टायमार म्हणजे शॉर्टेज मेळना आसल्यो कळना अशें आनी तें सायकलीन आनीक हांव जेन्ना पळय मुगे हे स्टार्ट केला 16 काय 15 रुपया हांवें गिरायक केल्ले फर्स्ट दिसाक पयलीं दिसाक कळ्ळें. तेन्ना तुमकां कस्टमर कोण आशिल्ले आमचे गोंयचे ट्युरिस्ट? चड गोंयचे तेन्ना ट्युरिस्ट वाडले ना सगळे गोंयचे आनीक मुगेले चड पुलीस डिपार्टमेंट लँड सर्वे डिपार्टमेंट एकाउंट डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट ते म्हजे पयलीं गिरायक सारके आनी चड कोण गोंयचे आनी कारवारचे लोक. म्हाका आनीक विचारपाक जाय 9 जुलयाक तुमी ओपन केलें तुमच्या मिसेसीन तुमकां विचारूंक ना? ना ती तेन्ना गांवां आहा आनीक हांवें चाय घेवन बरी दीस जाली ते मागीर मेळ आहले ते पेंटस मारलो आनी कितें केलें आनी चुकोन 9 तारखेर आमी ओपन केलें. ओपन म्हळ्यार व्हडले गाड करना ते ओपन बरा ओपन हळू वचोन करपाचें केलें. मागीर म्हाका जालें थोड्या तेंपान 1 वर्सान सुमार अरे मुगे लग्ना दीस म्हणल्यो चुकोन म्हणजे हांवें प्लॅन करना आनी मागीर 79 म्हणजे थोडे सांतिनीस बिंतिनीस ते इजदोर ते म्हणजे फ्रेंड जाले आनी पयलीं जॉफ्री म्हणून एकाउंट्स डिपार्टमेंटा आहलो मुगे 17 ऑक्टोबर आमी तेगे घरान केन्नाय करी एक कोंबी हाडप थिंग मास करप 7-8 जाणांनी हें करप म्हणजे बारीक. मागीर 79 म्हाका इजदोर म्हणून तो मेळ्ळो डेप्युटी स्पीकर आहलो मिनिस्टर थोडो उरलो MLA आहलो आतां ना तो म्हणजे आतां तो हितून पॉलिटिकांक जिखलो काडना पूण आहा तो म्हाका मेळ्ळो सांतिनीस तेगे एक तावेण नासलें 14 नंबर म्हणून पॉप्युलर अजुनूय तो बोर्ड आहा थिंगा तो म्हजो फ्रेंड जालो आरमान म्हण तो फ्रेंड जालो हे जाले ते जाले थिंगाचे कितले भुरगे म्हजे फ्रेंड जाले. हांव येयलो ते येयले आमगे गुरू पडलो हांवें येवन मुगे ती विजय सुपर आहला ती थिंग थांबप विजय सुपर मायर गेला पयलीं राजदूत थिंग येवप 79 तेणे तुजो आमी बर्थडे करया म्हणून पावलो आनी बर्थडे करया म्हणटरी बरें म्हणलें करया आनी तेन्ना तांबडी मातयेर हांव रावो धाकलेंशें हें केलें केक म्हाका हाडलो कितें केलो 14-15 जाणांनी जालें स्टार्ट पेपराचेर दिलें 80 वर्साक आनी मातसो बरो जालो 81 आनी जालो 83 हांव हिंग गेलो सांताक्रूज 84 म्हजो थिंग बर्थडे पळय जालो हेच म्हणजे इजदोरीन ते सगळे मुगे सगळे अरेंजमेंट ते करी पयशे हांव मोडी तेन्ना दोतोर विली कान बेगाद हे ते आख्खे हिंगा 84 सगळी सांताक्रूजची वाटच बंद जाली इतली गाडी बिडी येवन
आनी हांव एक वयर फ्लोर आख्खा फ्लोरार रावप आनी तेन्ना सान मागीर गे गर्दी जायत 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 निमाणी 90 वर्सां पल्लवी पावलो. पल्लवी पावतरी तेच टेरेसीचेर सकल ग्राउंडाचेर माटो घालप आनी करून करून बर्थडे आतां भायर गेलो म्हणजे लोक वाडो लागलो. आनी मागीर हांवें हॉटेलां करून केलो. 50th बर्थडे म्हजो कम्युनिटी हॉलांत केलो. अदरान लोक 75 कम्युनिटी हॉलांत. मागीर आनी कंट्रोल भायर गेलो. एक मुगे 60 बर्थडे केसरवाल केलो. केसरवाल म्हणजे हे सगळे भुरगे म्हणजे न्हू सगळे अमके हिंग करया थिंग करया थिंग बूक करया आनी तुका सांगता पेजीचे पेज म्हजी एड अजूनय म्हजे एड आहाय ते इतली घालप तेंचे वरवीं हांव कांय ना. हांव फकत कितें खर्च जाता तो डिस्पेस करपा हांव कितें पूण हेर एड बीड घेवपाचे ते इजदोर इतले करी आनी ते सामकें म्हणजे अशें हांवें सांगोंक न्हू ते मी करून मागीर हेजी फाटल्यान हे मिनिस्टर ते म्हजी फाटल्यान बर्थडे केलो जाल्यार ते हांवें पळयलाय. मिनिस्टर बी म्हणटे पळय बर्थडे म्हाका दिसता म्हजी फाटल्यान बर्थडे म्हणटे कळ्ळी तांकां तेन्ना पयलीं म्हजो बर्थडे आनी आजून इजदोर तुमगेला सांगतलो कसो बर्थडे जाय तो भाऊ भरणे बिरणे हे सगळे मनीस सामके टॉप मनीस बेश्टे न्हू. आनी जेन्ना न्हू हांव 90 पल्लवी सोसायटी येयलो. पल्लवी सोसायटी येयलो माया दीस असो पाव सांताक्रुजान थिंगा येयलो. फर्स्ट हांव पल्लवी सोसायटी हांव येवपा रावपा आयलो हांव मनीस जाल्यार 3 मे काय कितें तरी मे म्हयन्याक पावसाच्यो अरंदाऱ्यो दोतोर विली हे ते सगळे मिनिस्टर ते येदेशे हॉलाक एका डबल बेडरूम तो डबल आनी तो जाला 68 कितें स्क्वेअर मिटर ते बडे अशें करून पांय वयर काडयले हे उदकांतल्यान येवंक जायना इतली बुट्टी येयली त्या दीस आनी ते बडे वयर येयले. दुसरे सायडीन हांवें बुफे मांडली कितें जाली. आज केन्नाय म्हाका जायते फावटी बायल म्हणटा कितें केदी आनी कितली तुवें उदो केलो त्या टायमार आनी अरे आतां हांव चिंत्ता अरे कसले एका केदी मनीस एक कार पेगात आनी कोण सगळे म्हणजे ऑटोमॅटीक ते कशें जायत कित्याक म्हाका ते हांवूच कोण तो म्हाका खबर ना जालो हे अशें कितें ते काय म्हणून कळना. हय ते जोयला ते अशें दिसता म्हाका हांव जाणा. हय पूण इतले म्हणजे आतां भायर तूं फाल्यां सकाळीं जर मुगे एक बर्थडे करूंक गेलो तर सांगलें जायत सांगना उल जाला लागून शीण कोन्न घरा येतले तुवें म्हाका सांगलें ना येयलो म्हणून हे सगळे कमयल्ले आपली म्हणजे वय आनी चुकोन सांगलें ना जाल्यार व्हडले एक्चुअली कन्वर्सेशन खूपच वाडलेलें तुमच्या कडेन म्हाका उठोवंक काय दिसना सर एक्चुअली कितें करतले एक खंय तरी एंड करचो पडटा कन्वर्सेशन जर तुमकां शेवटी जर कितें सांगपाक जाय जाल्यार सांगचें. एक तेज्या पयलीं एक लास्ट प्रश्न विचारला सर तुमच्या कडेन उलोवपाक वाज कित्याक येना उलोवंक काय दिसता भाशा मे बी सिंपल आसतली पूण आतां तुमी जाणा तुमचें मन सांगता आसतलें कितें म्हाका उलोवपाक आवडटात ना अशें ना म्हाका घरा लागून पडटा तुगे उलोवप खूब फोनाचेर तुका फोन येताय उलयत रावता हे रावता कित्याक मुगे फोन म्हणटा सोंपेपणी केन्नाय बंद आसना कळना. आतां हे मंत्री संत्री जाले न्हू तेंगे फोन जाय तेन्ना बंद जाय तेन्ना उदके ते आनी जेन्ना इलेक्शनां पळय येताय तेन्ना सामके फोन सामके चालू आसताय तेंचे कितें. पूण हांव एक मामूल रे हांव म्हजो आतां दाखलो चलो हरी म्हणल्यार सारको सामकी टॉप येत तो चलयता सारको तसो हांव आसा फाटल्यान ना अशें न्हू पूण तेका तूं पळय तो सिंपल आसतलो कित्याक तो आमकां अभिमान दिसता. मुगे चलो कोणा वयल्यान गर्वान चल्लो कोणा इन्सल्ट केलो तें जर म्हाका आयको येलें जाल्यार म्हाका व्हडलें टेन्शन जातलें. तेमी लोकां कडेन बरें रिलेशन दवरचें तेंच म्हजी एवढी काय कळ्ळें. व्हडलो चलो म्हणटा आनी तो मय लावन मन हें करपी न्हू तेज्यान तूं विचारूंक नाका. थँक्यू सो मच तुम्ही खुबशी आमकां इन्फॉर्मेशन शेअर केली खूब बरें दिसलें उलोवन. आतां हांव जाणा तुमकां बरें कितें दिसलें कितें तें हांव जाणा मुगे भाशेन कितें हांवें सांगपा आसा तें सांगत सुटलां कितलें बरें कितलें हॉटेल आतां तें तुमी दोगांय जाणाय. खोटी ना खोटी म्हणपाक ना खोटी उलोवपाक म्हाका ताकच ना
पण हाय दिसता की उठत नाका हांगा खरांच भितरली पिल्ली उठत उगत रावंक जाय दिसता सर एक रिपीट धरची पडटा सर कॉन्वर्सेशन चड व्हडलें सारकें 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 खूबच बरें दिसता आनी एक्चुअली खंयतरूच एक दिसोंक ना की बाबा एक ओनरा बिझनेस ओनरा वांगडा उलयता किंवा फ्रीडम फायटरा वांगडा उलयता हाय दिसलें की आपल्याच मनशा वांगडा उलयता अशेंच दिसोंक जाय तशेंच दिसलेल्या मनीस येवपाक जाय अशेंच दिसोंक जाय हय सारकें अशें विचार येवंक ना की आमी क्वेश्चन काय प्रिपेर करूंकूच नासले इवन मॅडम म्हाका गाडयांनी विचारताले सर प्रश्न कित्याक विचारता लोकांक म्हणून हय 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 पण सहज आमी एक देड वर उलयले सर बिंदास उलोवप जालें आनी हाय दिसोंक ना की प्रश्न वळख विचारूंक नाका हय आनी हांवें म्हाका तुमकां दितात ते काय मागीर तुमकां हें चालना कित्याक आमगे नॅचरल तें सारकें आनी नॅचरल उलयता तुका फोट उलयलें जाल्यार तूं घुस्पता नॅचरल उलयता ते काय तुका प्रिपेर हें करपाक गरज ना हय अशें खूप खूप धन्यवाद आणि परत एकदा केन्ना अशी कन्वर्सेशन जावं सदांच तुमी येवचे तुमचे सदांच बरें जावचें आनी तुमगे सदां वाडत वयचें ही म्हजी इच्छा आनी तूं आमगे कितें नांव कौशल तूं एक बरो एक टायमार बरो वयर चडलो म्हाका दिसता पडतो आनी तुमचे बत्ती तुकाय म्हजो आशिर्वाद कित्याक आमी तुमकां आशिर्वाद दिवंकच जाय कित्याक आनीक हांव जाणटो म्हणून 2 तकली ना ते हात तुका एक तकली हय पूण मुगे आशिर्वाद तुमकां आनी देव बरें करूं अशेंच आमी मेळत रावचे.